गोंया तुजे खातीर गोंया तुजे खातीर काळीज रडटा, दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. गोंया तुजे खातीर काळीज रडटा, दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. तूं दिसान दीस पोखरता, थंय तुका हे पोखरतात. बलात्कार करप्याक जशें आसना तिचेर मोग, आसना तिचेर प्रेम, हेवूय तेच तशेंच फकत भोग आनी संभोग हे करतात. तुझे रात दीस आळीपाळी सामूहिक बलात्कार, शोषण, अन्याय आणि अत्याचार. गोंया तुझे खातीर काळीज रडटा, दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. हांव हतबल, तुका हांचे कोणयेंतल्यान हांव सोडोवंक शकना. म्हजे कडेन आनीक दुसरो मार्ग ना, उपाय ना. दोळ्या उजरा म्हजे नदरे मुखार तुजे जावपी बलात्कार म्हाका पळयल्या बगर आनीक दुसरो मार्ग ना. गोंया तुजे खातीर काळीज रडटा, दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. म्हाका ताणी खुर्चेक बांदून घाला, पास सोडोवपाक धडपडटा हांव. धडपड, घुस्मट, थकला हांव. म्हज्या दोळ्यार पट्टी बांदल्या ताणी, धृतराष्ट्रावरी कुड्ड केला म्हाका ताणी. मुखावेलो मार्ग म्हाका दिसना. जी म्हजी आडखळटा, लुळेता, मरी ती उलोवपाकूय शकना. पांयांनी बेडयो चडयल्यात, पोवटांनी त्राण उरूंक ना. गोंया तुजे खातीर काळीज रडटा, दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. सागर विकलो, ताळो सुकलो, तानसर उठटा, काळीज तुट्टा. आड पडपाक जागोच ना, पाड घालपाक शीम ना. मीन पिकले खाणयांनी, लिपून उरले काणयांनी. महा तितले सगळे स्वाहा, लुटपाचे सर्तीक शीम मेळना. गोंया गोंयांत तुजे खातीर काळीज रडटा, दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा. दोळ्यांतल्यान तुका अचळी झडटा.